देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. हाच्या पयल्या वचपांत जर तर आमी नियाळ केल्यार देवाच्या कराराक विश्वासी रावोंक जाय म्हणून आमकां पयल्या वर्सा उलो दिता. वय सर्व लोक देवाच्या आदेशा प्रमाणे जियेनातलो. म्हळ्यार पातकांत, गलिजायंत, नालिसायंत, अविश्वासी जावन अनितिवतांत जियोनासलो. देखून लोकांची मुनसिबी करूंक आनी तांकां नितळ करूंक म्हणून देव येतलो आनी तो येवच्या आदीं ताची वाट तयार करूंक आनी ताचो करार परगट करूंक एकाक दुताक धाडटलो म्हणून हाच्या पयल्या वचपांत आमी जर तर पळयत. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, सकट लोक बाताक आदारलेले जावन आसात. देवाच्या महिमेंत वांटेले जावचे भाग सगळ्यांनी वगडयला. तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात मेळटा त्या सोडवणे वरवीं देवाचें नितिवंतपण आमकां मेळटा. पळय आनी स्थानीक जुवांव आयच्या शुभ वार्तेंत आमी पळोवंक जाता. आनी स्थानीक जुवांव ही बरी खबर परगट करून येता. कोण पुराय जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता तांकां सर्वांक नितिवंतपण देवाचें नितिवंतपण मेळटा म्हणून तो उलो दिता. पातकां पाड करूंक सर्गीचें राज लागीं आयलां म्हणून तो सर्वांक उलो दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या क्रिस्मसाच्या ह्या दिसांनी देवान म्हाका आनी तुका मिंचलां. ही बरी खबर परगट करूंक मोगाच्या भाव भयणीनो. क्रिस्मस म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला तुका त्या पातकांतावन सोडोवंक. मनीस जावन तो आयिल्लो. मनीस जावन तो आयिल्लो तुका नितिवंत करूंक आनी तुका बापाच्या उजव्याक थंय बसोवंक म्हणूनच तो आयला. हें मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका आनी तुका परगट करूंक जायचें. न्हय केवल संवसारीक रितीन एक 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 धार्मीक रितीन हें फेस्त आचरण करचें. बगार ही बरी खबर हांवें आनी तुवें परगट करी जाय. हर एकल्या लोकान सत जाणां जायचीं आनी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हूण बापाची कुशी. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज स्थानीक जुवांव हाचे शुभ वार्तेंत सगळ्या लोकांक तो थंय सर्गीच्या राजाची बरी खबर परगट करता. आनी तशेंच म्हाका आनी तुका देवान आपयलां. म्हाका आनी तुका बावतिस्म मेळ्ळां ह्याच कारणा खातीर आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूंक जाय. विश्वास दवरून आमी तें नितिवंतपण जोडी जाय. मात्र न्हय आनी हर एकल्यांक ह्या जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगट करी जाय म्हणूनच देवान म्हाका आनी तुका विंचलां. आमेन.